Sarthak Foundation Goa in collaboration with the GNC Blood Bank and JCI Pension. Today we gather to make a difference in the life of those in need. Blood donation is a noble act that saves life. And as Mahatma Gandhi said, the best way to find yourself is to lose yourself in the service of others. Now, I would like to extend a warm welcome to our chief guest, Sudesh Narikar, who has graciously accepted our invitation to be the part of this initiative. As a token of appreciation for their presence, I request Kunal Kapoor to present the flower. We also have. Thank you. Now I would like to welcome our guest of honor, Vinay Kapoor, whose presence adds a value to our event. I request wait to present the flower to our guest of honor. Thank you so much. Now, yes. दुसरो ब्लड डोनेशन कॅम्प हांगासर घेता म्हाका खूब बरें दिसता कित्याक हांवेनूच स्वता बरेचशे फावटी म्हणजे जवळ जवळ 50 क्रॉस केल्या ब्लड डोनेशन केलां आनी लोकांक थोड्यांक असो फिवर भंय कसो दिसता की ब्लड डोनेट केलें जाल्यार आपणाक कितें प्रॉब्लेम जायत काय म्हणून पूण एक्चुली ब्लड डोनेट करप हें सदांच बरें आनी प्रत्येकान ब्लड डोनेशन करचें तें करचें आनी वयल्यान दुसऱ्याक मोटिवेट करचें की ब्लड डोनेशन करपाक लागून आनी ही काळाची गरज आसा सद्या तुमी जर समाजान जर पळयत जाल्यार खूब कडेन ब्लड डोनेशनाचें शॉर्टेज आसता आनी प्रत्येक ग्रुपाचेर दिवसे दिवस मेसेजीस आसता अमूक ब्लड ग्रूप ना अमूक ब्लड ग्रूप ना म्हणून पूण जेन्ना आमी ब्लड डोनेट करता तेन्ना आपलो स्वार्था खातीर तरी करा म्हणजे आपणाचें जीवन बरें उरचें म्हणून तरी रक्त दिया दुसऱ्याचो मागीर विचार करप स्वता खातीर तरी ब्लड डोनेट करचें अशें म्हाजें प्रांजळ मत आसा आनी आयज हो दुसरे फावटी जाल्लो आसा असो दर वर्सा आमचो दर वर्सा तेंच्यांनी हांगासर ब्लड डोनेशन कॅम्प करचो आनी मुख्य म्हणजे आमचो मित्र आसा तो नार्वेकर ताका खूब खूब शुभेच्छा दिता की अख्ख्या गोंयभर जे अश्यो बारीक बारीक संस्था आसा तांकां मोटिवेट करून फुडाकार घेवन आपूण स्वता इनिशिएटीव घेवन ब्लड डोनेशन कॅम्प करता आनी ताका लागून तेजें चड हांव अभिनंदन करता स्वता तेणी 100 क्रॉस केल्ली आसा ब्लड डोनेशनाची म्हणून तेजें अभिनंदन करता आनी म्हाका मातसो प्रेशर प्रॉब्लेम जाता जाल्यार हांवूय आनी खूब 100 क्रॉस करतलो आसलो पूण खरेंच म्हणटा जाल्यार सगळ्यांनी आतांच्या युवकांनी लोकांक भुरग्यांक वयर काडचें आनी हे ब्लड डोनेशन कॅम्प करपाक तांकां मोटिवेट करचें. फाउंडेशन गोवा मेडिकल कॉलेज आयोजीत केल्लो आसा तांकां जे आमचें ध्येय आसा की प्रत्येक गांवांत किंवा प्रत्येक वाठारांत कॅम्प जावचे त्या निमित्तान जे ब्लड येता ते ऑन टायम टेस्ट करून ज्या पेशंटाक गरज आहा ते मेळचें आनी ते साध्य करतना सार्थक फाउंडेशन जो मोठो हातभार आसा कित्याक
5 वर्सां फ्रॉम 2020 to 25 म्हजें असिस्टंट तेजे बरोबर आसा. आय नो नार्वेकर फॉर लॉंग टायम, बट लास्ट 5 years त्यांनी आमचे बरोबर खुबशे कॅम्प केलेले आसा. एंड ऑलमोस्ट म्हाका दिसता गेल्या 5 वर्सांचे 100 क्रॉस जाले. करेक्ट. सो हे कॅम्प करतना आमकां बरें दिसता की आमचो जो संदेश आसा की गांवागांवांनी कॅम्प जावचे तो फुडाकार करून करता. आतां कॅम्प करतना अशें दिसता की लोक कॅम्पान ब्लड दिवपाक येता. दिवपाची काय गरज आसता, फक्त जे फीट डोनर आसा तो कोण दिवंक शकता. ते फिटनेस चॅक करून ब्लड काडटा आनी ब्लड काडटा 350 ते 450 ml डिपेंडींग ऑन वेट कितलो आसा. आयज गेली एक आमी 2 म्हयने 450 रुपया कलेक्ट करता. फक्त तेजी वेट 55 वयर आसा फीट आसा तेचे 450 कलेक्ट करता. अदरवायज नॉर्मली 350 कलेक्ट करता. आता हे कलेक्ट केल्यानंतर जो कोण डोनेट ब्लड करता काय असं त्रास जायना, स्पेशल डायट ना, घरचे काय करता. फक्त ऑन द डे ऑफ डोनेशन तरी मातशें आता सध्या गरमी आहा, भरपूर उदक पिवचें आनी एक स्टेनस एक्सरसाइज काय करची. कार्ड जी आमी घेतात ती केन्ना मनशान कोणाक किंवा आपल्या फॅमिली किंवा भायल्या तुज्या फ्रेंडाक दिसूंक शकता. 3 गव्हर्मेंट हॉस्पिटल्स आजिलो, म्हापसा, GMC आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांव, हे 3 हॉस्पिटल हे कार्ड आमचे यूज जाता, ते घेता. आतां जेन्ना तुमी ब्लड दिता तेन्ना तुमचे फक्त तुमचे हे जे आसता कॉन्सन्ट्रेशन सारकें नॉर्मल रावता, ते वाडना. सो त्या करून तुमकांय त्रास जायना, तुमची हेल्थ बरें रावता. आनी 2002 22 वर्सां पयलीं रिसर्च जाल्लो इनिशिया आसा ह्या कम्युनिटी खातीर केलेले की जे कोण रेग्युलर ब्लड डोनेट करता तांकां हार्ट अटॅक, हायपरटेन्शन जावपाची शक्यता खूब कमी आसता. तेन्ना हांव सगळे कडेन मागता की आयज तुमी ब्लड डोनेट केलेले आहात ते अशेंच कंटिन्यू करा. ओके, असोच तुमी रेग्युलरली ऑर्गनायज करा. ज्या योग्य आमकां जो स्टॉक जो आहा ब्लड बँकेक तो मेनटेन करपाक मदत जाता. आयज तुमचे सगळ्यांचे हांव धन्यवाद व्यक्त करता. GMC टीम तशेंच सारकें नार्वेकर, सुरेश नार्वेकर आनी सगळ्यांचे आजचे डोनर सगळ्यांची शुभेच्छा. आनी हांव अभिनंदन करता ओम शक्ती फिटनेस जिमाचे मालक उदय यांचे. खरें म्हणजे कशें आसता, ब्लड डोनेशन कॅम्प्स हे घेवपाक खरें म्हणजे खूब गट्स लागता. ब्लड डोनेशन एक ब्लड डोनेशन कॅम्प करप म्हणजे जोक न्ही खरो, कारण ते डोनर्स एकठे करचे पडटा. एक म्हणजे म्हाका दिसता फाटल्या 4 दिसाचो म्हाका दिसता काय 5 दिसांचो 3रो कॅम्प आसा. फाटल्या 11 तारखेक हांगा जालो, सावंतवाडी जालो, त्याच्या नंतर काल कांदोळे जालो आनी आज हांगा मार्शलान जाता. संडे आमचो कॅम्प तसोच माया जातलो. एक खरें म्हणजे आज एक परत एकदा डोनर्सांक खंय तरी आपोवपाची गरज पडटा. कोविडा नंतर एक 3 वर्सां आमी कॅम्प्स करतना खंय तरी डोनर्स येताले. आज परत एकदा डोनर्स खंय तरी म्हाका दिसता एक भायर खंय तरी रावता आनी तांकां परत एकदा मोटिवेट करपाची गरज आसा. हांव इतलें सांगूंक सोदतां की ह्या वेळार एक मनीस ब्लड दिता जाल्यार 3 मनशांचे जीव आसता. आनी ब्लड दिवप हाज्या खातीर बरें काम ना. ब्लड दिवप हाज्या सारकें दान आनी ना. कित्याक रक्तदान हें सगळ्यांत श्रेश्ठ दान आसा. आनी हें रक्त जें आसा तें खंय बाजारांत मेळना. आनी हातूंतल्यान म्हाका दिसता जो कार्डियक सर्जरी म्हाका दिसता GMC दिसाक मिनिमम म्हाका दिसता 31 ते 35 जाता. त्या 35 कार्डियक सर्जरीक म्हाका दिसता मिनिमम जर युनीट पळयलें जाल्यार 140 ते 150 डोनर्स फ्रेश डोनर्स व्हरून ब्लड डोनेट करता. जर एखादे वेळ जर कमी जालें, कालचीच एक गोश्ट आशिल्ली, कोण एक पेशंट म्हाका दिसता पिल्ले म्हणून ताका A नेगेटीव जाय आशिल्ली, ताची तशीच म्हाका दिसता फाटल्या ब्रेस्ताराक ताची सर्जरी पोस्टपोन जाली. तर कालूय तशेंच जालें. काल म्हाका दिसता आमी 2 डोनर ताका धाडलेले. पण हांव लोकांक जे पेशंट्साचे रिलेटिव्स आसा, पेशंट्स आसा, तांकां रिक्वेस्ट करता की तुमी सर्जरी ठरली की आमकां 48 वरां दिया तुमकां ब्लड अरेंज करपाक. कारण आमी आज म्हाका दिसता खंय तरी गोंयांत शॉर्टेज जाता म्हणून खंय तरी बांदा किंवा सावंतवाडीच्यान डोनर्स आमी स्वता गाडी धाडून हाडटा.
मग खंयच हातून एक म्हणजे सार्थक फावंडेशन कोणा कडेन पयशांचो वेव्हार करना. कोणी खंय जर अशें घडटा जाल्यार आमच्या नदरेक हाडून दिवचें. आज परत एकदा हांव गोवा मेडिकल कॉलेजची ब्लड बँक हाजें हांव धन्यवाद दिता तांकां, कारण सतत ते आमच्या बरोबर आसता. हाज्या नंतर ओम शक्ती फिटनेस तांची सगळी टिमीक, तेंच्या सगळ्या कुटुंबाक हांव धन्यवाद दिता. आनी एक मनीस म्हणजे म्हाका फाटल्या 5 वर्सां जालीं आमी बरोबर आसा, सिद्धेश गांवस. एक सिद्धेश गांवचा एक केन्नाय जर ताका फोन केलो, अरे फाल्यां एक 2 ब्लड डोनर्स जाय, तो खंयचे ना खंयचे तरी अरेंज करता आनी जीएमसीन धाडटा. हांव ताका अशें विचारता, अरे गाडी धाडूं नाका सर, गाडी धाडूं नाका म्हणटा. पण अशें जेन्ना मनीस फुडें येता तेन्ना खुबश्यो गोश्टी आमकां इजी जाता. कारण एक ब्लड डोनर जर जीएमसीन धाडटलो जाल्यार कशें आसता, खंय तरी ताची आर्थीक ही नासता, डोनराची बरोबर नासता. त्यामुळे आमकां खंय तरी इनिशिएटीव घेवची पडटा. पूण परत एकदां हांव सगळ्या गोंयच्या युवक युवतींक उलो मारता की जंय ब्लड डोनेशन कॅम्प जातलो थंय तुमी वचा, ब्लड डोनेट करा. आज आमच्या बरोबर JCIची टीम म्हाका दिसता फाटल्या 1 वर्सभरान आमच्या बरोबर काम करता. आज खरो म्हणजे आमचो प्रेसिडेंट JCIचो बाब संदीप केरकार हो येवंक शकलो ना, सृश्टी मॅम आसा. हांव तांकां खरेंच म्हणजे अभिनंदन करता. कारण ती विचारता, सर केन्ना कॅम्प करुया, केन्ना मेडिकल कॅम्प करुया, ब्लड डोनेशन कॅम्प अशें जावपा जाय. कारण म्हणजे हांव सिद्धेशाक फाटीं लागलो की हो कॅम्प आमी पयलीं करुया म्हणून मार्शेलांतलो कितें. पूण जमलें जाल्यार हांव अशें म्हणटा, हो कॅम्प जाल्या नंतर फुडल्या 1-2 म्हयन्यान होम फिटनेस जिमान अशें इनिशिएटीव घेवचे, म्हणजे जी कम्युनिटी आसा हांगा त्या कम्युनिटीक खंय तरी आमी एक बरें करुया, एक मेडिकल कॅम्प्स बरो करुया. हातून आमी बोन डेन्सिटी ज्यो कितें सगळी वेवस्था येता तुमकां. इवन कार्डियॅक हाडुया, फिजिशियन हाडुया भितर, हाज्या नंतर आमी ऑर्थोपॅडिक्स हाडुया, फिजिओ हाडुया, ऑप्थाल्मिस्ट येतलो, सगळे डॉक्टर्स तुमच्या दारान पावयता. म्हणजे खंय तरी जे लोक आज जीएमसीन किंवा बाकीच्या हॉस्पिटलांत पावूंक शकना ते आमी खंय तरी दारान ताका एक सर्वीस दिवया. आज आमकां हांगा एक सार्थक फावंडेशनान एक संदी दिली होम फिटनेसची, ओम शक्ती फिटनेस जिमान. हांव तांकां आभार मानना. खरेंच तांचो बरो उपक्रम आसा तो असोच फुडें आमी चालू दवरुया वर्सांनी वर्सां. आमी जर नासले जाल्यार आनी कोण तरी आसतले. कित्याक सार्थक फावंडेशन म्हणजे कितें एक ब्रँड न्ही, कोणा बरोबरूय करचो. पण हो उपक्रम आसा तो सतत चालू दवरा. हांव सगळ्या डोनर्सांक हांव नमन करता, सॅल्यूट करता. आनी अशेंच तांणी फुडें येवन रक्तदान करचें अशें म्हणून तांचे कडेन लायफ बरें जावचें आनी to be part of the blood donation camp over here. For the past 13 years, I have been donating blood, and I can tell you that it's the most powerful thing we can do. At the gym over here, we push our limits, our body and strength. But the true strength is, it's not about muscles, it's about having heart to help others. So today let's show that we are not just strong in the gym, but strong where it matters the most, in our spirit, in our action. So let's come together as a fit, strong and caring community. Let's make a difference, one drop at a time.
तुझे किती दोन वाटते ना?